Welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. On Tuesday morning, the Supreme Court of India has dismissed the petition of the Goa government and Vedanta seeking review of its February 7, 2018 order cancelling the renewal of 88 mining leases in a tearing hurry. This, in effect, was the end of the last legal option mining companies, and the government, which was backing them, had to restart their own leases. This effectively means that the highest court in the country has certified that as of today, no mining leases exist in Goa. Chief Minister Dr. Pramod Sawant returned from Delhi after meeting Prime Minister Narendra Modi, among others. Reacting to the Supreme Court judgment, which would end all legal possibilities of reviving any mining leases, Pramod Sawant said that he would honor the judgment. Watch to what he has to say. मायनिंग कॉर्पोरेशन सुरू जायना फुडें काही लिजीस आमी मायनिंग कॉर्पोरेशनांतल्यान चलयतले, काही लिजीस आमी ऑक्शन करतले आनी ताजो मायनिंग कॉर्पोरेशन ऑलरेडी फॉर्म जाले. हे बिल जे आसा हे असेंब्लीत पास जातले आनी फास्ट ट्रॅक करून तेजे उरलेले रुल्स रेग्युलेशन्स फॉर्म जातले, जेणे करून मायनिंग कॉर्पोरेशनांतल्यान आनी ऑक्शनांतल्यान मायनिंग सुरू करतले. ह्या रिव्यू रिट पिटिशन भायर पडल्या उपरांत आमच्यान त्यो लिजीस सुद्दां ज्यो आसा पळय न्ही त्यो ऑक्शन करपाक काय हरकत ना. इट इज अ टॅक्निकल. त्या खातीर MECLचो रिपोर्ट जो आसा, मायनिंग एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन जे आसा हे आमकां खूब मदत करतले, जेणे करून डेपोजिट्स कितले आसा, इन वीच मायन कितले डेपोजिट्स आसा हाजी आमकां मदत जातली. त्या खातीर ते आपलें काम हे बेगिनाच सुरू करपाचें आसा. आतां तें काम जें आसा हे मायनिंग MEC आतां सुरू करतले म्हटल्या उपरांत एटलिस्ट जशें जशें एका लिजाचे आमकां ज्या प्रमाणे स्टडी मेळटा त्या प्रमाणे आमकां एक्सप्लोर करपाक मेळटलें. खंयच्या हेजेर स्टेटीचो एक सुद्दां पयसो हो MEC जो आमी MOU सायन केला तेजेर जावचो ना. ऑल सगळ्या लिजांचेर स्टडी करतले. आमी जरी 6 म्हयने म्हटलें सायड बाय सायड जसो स्टडी करून कंप्लीट करून आमच्या कडेन ज्या लिजीस कंप्लीट जावन येता ताज्या प्रमाणे आमी ते ऑक्शन करीत वयतले किंवा मायनिंग कॉर्पोरेशनच्या वतीन चलयत वयतले. हे पळय, कोण कितें आरोप करता हें म्हाका पडिल्लें ना. मायनिंग चालू करपा खातीर म्हणजे म्हाका दिसता म्हाज्या इतके प्रयत्न कोणीच करूंक ना. मागीर ते लेजिस्लेचर रित्या आसतले किंवा सुप्रीम कोर्टांतल्यान आसतले. तेका जो आरोप करता पळय न्ही तेका विचार ताज्या मुख्यमंत्र्यान कितें करून दवरना तें पयलीं विचार. आनी तशें जर आसत जाल्यार आयचे गजालीक जर रिस्पॉन्सिबल कोण आसत जाल्यार ताजो मुख्यमंत्री आसा. हांव परत सांगतलो, 2007 जर ह्यो केसी मायनिंग जर रिन्यू केल्लें, लिजीस जर रिन्यू केल्ली जाल्यार राज्याचेर ही पाळी येवची नासली. हें तेका पयलीं सांग. जो आरोप करता पळय न्ही 2000 जेन्ना 7 लिजां सोंपली, सगळ्यांनी परत एकदा ती लिजा रिन्यू करपाक मागलेली आनी ती लिजा जर रिन्यू तेन्ना केल्ली जाल्यार 2037 पर्यंत मायनिंग वेवस्थीत रित्या चलतलें. खंयच्या इंट्रस्टान तेंच्यांनी मायनिंग लिजा रिन्यू न करता दवरलेले पळय न्हू हें विचारचें पडटलें. आरोप करच्या पयलीं स्वता कडेन पळोवचें पडटलें. राज्य तेय चलयताले आनी राज्य चलयता आसतना म्हाका दिसता तांकां कळोंक जाय आशिल्लें स्टेटीचो इंट्रस्ट कितें आहा तो. स्टेटीच्या इंट्रस्टान जर हें केल्लें न्ही जाल्यार आज लोकांक त्रासान उडोवचें नाशिल्लें. Goa's taxi union have decided to openly define the government and the court. They have now decided to take on the courts, which was pressured for the installation of digital meters in the taxis immediately and not install digital meters. The All Goa Private Bus Owners Association General Secretary Sudeep Tamankar, along with the private taxi operators, submitted a memorandum to the Transport Department regarding the alleged illegalities in the taxi meter, digital fare meter. The union said that they will not install digital meters until Goa Miles, the app-based service, is scrapped. If government goes ahead to cancel permits, we will continue our business with private vehicles, said the taxi union leader Bappa Kurgaonkar. Watch the heated. तेजेर फुडें विचार जाता. पयलीं आमी कितें मागला तें पयलीं तो विशय वेगळो आहा, सेपरेट आहा. पूण कितें आहा, हें पळय आमी पिडा कितें नाका म्हणून सांगलें न्हू, त्यो पिडा पयलीं सोंपो न्ही. तेच्या नंतर आमी एक्रॉस द टेबल वचून सगळे बसून तयार आहा उलोवपाक पयलीं. कळ्ळें तुका? आयज काल आमकां खंयसर तेंच्यांनी बसका घेवना, तो पर्यंत स्टेट दिवची. 24 तारखेची बी तें कांय ना. सुदीपान सगळें सांगलेलें आहा. जें कितें आहा तें आमी सद्या मिटर बसोवपाचें ना.
आणि सपोज तोहेंच जालें तर आमी दिवसा घोशणा केल्या प्रमाणे प्रायव्हेट गाडयो करून आमी चलोवपाक तयार आहा. अरे पण हायकोर्टाचं मॅटर म्हणटा तो इट इज हायकोर्ट डिसिजन. कोर्टाची तर मॅटर जाल्यार सिधाजी म्हणपाक येयल्लें कोर्टाचें जाल्यार आमचें हें कित्याक जायना 22,000 फॅमिली आहा तेजेर कांय करूंक जायना. कोणाच्या बापायची आमी प्रायव्हेट करून मारतले. घरा दवरता आनी सरकारान नोकरी दिवची मागीर नोकरी दिवची. अरे एम्प्लॉयड सेल्फ एम्प्लॉयड आसलेले हे अनएम्प्लॉयड करता. बसीचे आमी मागून घेतला 30 रुपया वाड जाली डिझलाचेर आतां हितून कळ्ळें न्हू. तो आतां कित्याक आमचे पळय कितें आसा आनी ते दिसा एक स्टेटमेंट केल्लो कितें मोदीचे खाड वाडटा ते डिझल आनी पेट्रोल वाडटा. तो मोदीक सांगपाक शकता खाड बारीक कर पेट्रोल डिझल देवय म्हणून. आमकां सगळें शाणपणां सांगपाक शकता कित्याक आमी गरीब. Heavy rainfall during the past several days have resulted in a major loss to many. Today, the farmers in Aldona are also crying due to the intensive rainfall. In Aldona, the farmers are crying and demanded financial help from the government as their crops are being destroyed completely, while some places the fields are submerged due to waterlogging issues. Prakash Gadekar reports this. साले थोड्यांच्या 15 दिसांनी आमी हे लायले शेत. आतां पळयात तुमी येवन पळयात आमी तोंडान सांगलें म्हण जायना. येवन तरी मातशें पळोवंक जाय. आनी गेल्या वर्सा येवन पळोवन आमकां ते चाराणे बसून दिवंक ना कोणाकूच. कितें जालें सध्या? सद्या कितें सगळें बुडोवन सगळें आहा. कितें येन्ना जाय वो ना जाय हें म्हाज्यान कांय सांगून लायल्लो तर तुमी ना लांग ना लावपाचो हे सेंस आसलो आतां बुडोवन आहा. तो आतां बुडोवन उरला आनी जमनीक तेंकला तो सगळो पडला तेका. जाता काय ना जाता म्हाज्यान कांय सांगून आनी हे आमचो मान वाडो ही सगळें खाजान हें बुडलां हें पळयात. सरकारान हें येवन पळोवचें. आमचो पंच येवन पळयना. पंचायतीचो कोणूच सांगल्यार कोणाक जाप घेयना. येतात म्हणटात कोण ना कितें. तेन्ना आतां हें लागलो तरवो 8, 9, 10 दीस जाले थोड्यांक 15 दीस जाले सगळो लागला कितें. म्हाजो हो वॉटर पंप आहा तोय सगळें बुडलें ओवर येवन. आनी आतां हे सरकारान आमकां मदत तेन्ना गेल्या वर्सा अशेंच बुडलें. कोण पळोवंक येयले कांय सरकारान दिलें ना आमकां मदत. 4 आणे पासून दिलें ना कळ्ळें. आनी हें आतां तरी हें मातशें येवन मातशें पळयात. आमकां हांगा कोणाक कांय दूंक ना. म्हणून पळोवन गेले. कोण गेले म्हणून कित्याक उपकारता कोण ना. ती घालता ते सबसिडीचे वयले पयशे घेवंक जाय ते पयशे येयच ना पणजेच्यान. आणि तुम्ही भात घातलेले ते भात घातले तेचे काय येयना येवंकूच ना जाल्या. सद्याक आमचे सीएमान ते वटेन सांगुल्ल्या की कडेन की हांवें मदत करता म्हण तशेंच आमच्या आल्दोनान पासून शेतकारांक सगळ्यांक मदत करची म्हण हांव सीएमा लागीं मागता. आनी तशेंच आमच्या एमएलएन आमकां जाता ती एक सेवा आमची दिल्ली आहा आनी तशें एमएलएन पासून आमकां एक मदत करची आनी तशेंच सीएमान पासून आमकां मदत करची. As a part of the High Court order, 7 illegal structures that were constructed in Kanka on the main road were demolished on Tuesday morning. MAPSA BDO Shiv Prasad Naik said that the action will be taken in future if any illegal construction comes up. ऑर्डर आसली न्हू हायकोर्टाची आता कितली आता सगळी 10 आसली. तिगांनी कितें स्टे घेतल्या. म्हणजे 7 आता तुम्ही डेमोलिश केल्या. हय आणि बाकीची कोण असं म्हणजे आता इलिगल किती आहा ती तुम्ही हे करता. सेशन कोर्टाक सेक्शन कोर्टाक जाल्या ती डेमोलिश ऑर्डर आनी तांकां हे जावंक ना. डेमोलिशन ते पंचायतीन ऑर्डरी काडल्या आनी ताचेर ते क्लाउड हवाला आल्वारीस आमचो हायकोर्टाक गेल्लो. सो ताका लागून ते पिटिशन आसा पेंडींग आसा त्या पिटिशनाक लागून हे सगळें आतां डेमोलिशन चालू आसा. जाल्यार डेमोलिशन करपाक कोण वचचें नाशिल्ले. टोटल कितले डेमोलिश? आतां सद्या आमचे कडेन 10 लिस्ट आसा. 10 जाणांची लिस्ट आसा तातूंतल्यान 3 जाणांक स्टे मेळ्ळे. सो उरलेली 7 आतां ऑलरेडी कितली काडली 4 काडली. 1, 2, 3, 4, 5 काडली. सर हायकोर्टाचें डायरेक्शन एक्चुअली हे पंचायतीची ऑर्डर आसा. हायकोर्टाचें डायरेक्शन आशिल्लें तातूंत क्लियर करपाक जाय आनी जस्ट टू स्टॉप दॅट कन्स्ट्रक्शन ऑन गोईंग कन्स्ट्रक्शन. इवन पुलिसांक ऑर्डर दिल्ली की ताणें तें विजील दवरचो ताचेर आनी काम चलता जाल्यार तें बंद करचें. कोण काम चलता तांकां अरेस्ट करचें. हायकोर्टाची ऑर्डर आसा इंटरीम ऑर्डर आसा ताची.
So with that, this demolition is going on. For years, a treasure trove of 1,500 plus odd old Portuguese books in Marga Municipality Library finally got attention after Herald highlighting the issues few days back on the library craving for attention due to excess moisture, dust, and attack by insects. Now, the Goa University librarian visited the MMC library and inspected the place. Milind Mahamal from the Goa University has instructed the MMC librarian of what and how these books needs to be preserved. Meanwhile, the former curator of the Central Library has suggested that hand lamination of these books in future if required. So we have to conduct that process called conservation process with hand lamination tissue paper. That's the last stage of conserving any document. But it takes around one page, half an hour. So we have to remove the gluten part of the maida paste. There's nothing acidic or alkali in that process. Totally natural. So maida paste, boil it 3-4 times. Remove the sweet part of it. The rotten, the insects come for to eat that sweet part of that maida paste, not for page of it. So that remove it and then laminate by hand, and that book will remain many years. This library in Goa, and especially the Portuguese, there are very few municipalities which were having the libraries. And I think I came some 20 years back when I was writing about the history of libraries in Goa, and now there is a total difference what I see, especially in the maintenance. And care should be taken of especially our heritage, those are the old Portuguese books. And since we have experience in the library science for many years, we will definitely help you in maintenance or the scanning of the document and everything. Okay, let's see how it proceeds. Thank you. Sir, your name? Milind Mahamal, Assistant Professor, Goa University in the Library Science Department. Today we have Goa University librarian who is in charge of Goa University. He had come here to inspect the Marga Municipal Library. A few days back it had come in the paper that some Portuguese books, about 1,500 books, there were some insects or some were not maintained properly. So the Goa University Vice Chancellor has sent him here for inspection to preserve these books. So today he has instructed our librarian how to preserve, and all the instruction will be given to her and she will be maintaining the books.
Most of Portuguese books are, Yeah, most of the Portuguese books were affected. And now for the weather update. Goa will witness very to very heavy rainfall on the 23rd of July. IMD has issued an orange alert. Fishermen are strictly advised not to venture the sea. Well, that's all we have in today's news bulletin. For more updates, please do subscribe to our YouTube channel at HCN Goa or follow us on Twitter and Facebook to stay alerted by following us at O Heraldo Goa. Until then, thank you and goodbye.